आज हांव हाशा हिंगा येयलां व्हडल्या वदा. काल हांवें एक व्हिडिओ चोयलो, म्हाका कोणें आपयलो ना. आतां कमिटी मेंबरा हांवें फोन मारलो, हांवें फोन मारलो आनी हांव येयलो. आज ट्रक केले, सगळे अरेंजमेंट केलाय. हिंग मातशें प्रॉब्लम आहा हिंग टेनन्स एसोसिएशन आनी टेनन्स एसोसिएशन म्हणलें हांव आतां नॉय न्ही टेनन्स एसोसिएशन. हांव एसेंब्ली देखून उलयतां, तेंगे ऑडिट बॉडी सारक जाय. हांव सदां उलयतां, मानवदार आयकनाय. आतां हे शेतकार टेनन्स शेतकारांची कमिटी आहा ती, जावं कोण नुस्तेकार आहाय ते कमिटी काडटा, नुस्तेकारां दिता, कोण ऑप्शनां दिता आनी ते नुस्त्याक जाय. हांवें केन्ना कोणाक एक नुस्त्या पासून हायल ना. तेणी म्हाका टेनन्सान जावं कोणें एक नुस्त्या पासून दिलो ना म्हाका आनी हांव ते बानगोड्या पडना. I stay away from these things. It is a matter of respect. I come from a good family and a good background. I am not here to do cheap things. But one thing is there, one committee येता, फाटली कमिटी सांगता ते चोर म्हणटा. नवी कमिटी येता, 3 वर्सान आनी 3 वर्सान आनी एकले येताय, ते म्हणटा ते चोर. हें सदांचें जालो आहा. ही कमिटीक सदांचें जालो आहा हिंगा. आतां म्हाका दिसता हें व्हडल्या वदाचें ओनर्स एसोसिएशन केल्या बरें, टेनन्स एसोसिएशन आहा तें काड, कित्याक now they already deemed owners. शेतकार have been deemed owners, so I want deemed owners association आनी कोण खास करून शेतकार आहाय तेंगे कमिटी काड्या. I will support them openly. I will be with them. कितें एसोसिएशनाचें कितें पयशांचें कितें जालां सगळें सेक्ट करया. व्हिडिओ काडपाक काय न्ही, हिंगा रावन काल व्हिडिओ काडटाले. म्हाका कोणें फोन केलो ना बाबा आपणाक हेल्प कर म्हणून, कोणें फोन केलो ना. हिंग व्हिडिओ काडटाय, पब्लिसिटी स्टंट. हांव सांगू सोदिता, हें बंद करे. काम बरें जायनी, हें शेत बरें जायनी. हें शेत रोवपाचें, शेत रोवपाक कितको तयारी करया. I am with you. फकत ते you know destruction, ती कमिटी चोर, ते कित हाताय ते हे जाणाय, हे कित हाताय ते ते जाणाय. हें हें चालो आहा, हें सगळें बंद जावपा जाय and let us put everything in order. I am with you. I am requesting owners, I am requesting everybody, कोण व्हिडिओ काडलाय ते बंद करे. कितें जालें तें जालें, बंद करे तें व्हिडिओ काडपाचें आनी कितें करपाचें. Let us work properly. हें व्हडलें हें करपाक आज हायटायड, काल उदक चड येयलें, अनप्रेसिडंट हायट गेलें उदक आनी जायते कडेन बांदाचें उदक गेलां काल. तेका लागून हो बांद गेलो. हांव हांशात चोवपाक येयलो कोण साबटाज केलें काय म्हूण. It doesn't look like it is a sabotage. I specially came. It took me lot of trouble. I called up the committee. I told the committee, बाबा आमी वचोन चोयन येया. हांवें म्हणलें पयशे देखून हांव दिता, कित्याक तेंगे बँक फ्रीज केला, अकाउंट फ्रीज केला. It's not about money. It's not, I don't say I am putting money, but what I want say, let us protect this place. See how nice, pristine this place is. Let us protect it. I have done my work. I have got the blessings of the soil because हांवें पण शेतां काम केलां तें कोणें काम केलें ना. तेका लागून म्हाका जमिनीची मदर अर्था बेसां हांव. I continue to be kind to the earth so that earth blesses me, and when you have earth blessing, no one can touch you.